सगळ्यांक तुमकां देव कृपेचो दीस आवडेता. आयज देवाचें उतर आमकां आयजाया चॅप्टर 60 वर्स 1 अशें सांगता. उठ, पोरजोळीत जा, उदेलो सुर्या, आनी तुजे वयर सर्वेस्पराची मोहिमा पोरजोळटा. बाबनिंदो, आयज आमी कितली खुशाल जावंक फावो न्हय, कित्याक देव म्हणटा सुर्या उदेलो, देवाची मोहिमा आमचेर पोरजोळटा. एकदां देवाची मोहिमा आमचेर पोरजोळटा म्हणटकूच आमचें सगळें बदलता, शिफ्ट जाता, नवें जाता, मूव जाता. बाबनिंदो, हो विस्वास आमी घेवन रावया. केदें व्हडलें आमचें प्रॉब्लेम जावं, केदें व्हडलें आमचें दूख जावं, केदें व्हडली आमची पिडा जावं तें फायनान्शियल प्रॉब्लेम जावं, फॅमिली प्रॉब्लेम जावं, भुरग्याचें प्रॉब्लेम जावं, सगळें देव बदलता आनी नवें करता. गॉड ब्लेस यू. हॅव अ ब्लेस्ड डे.